हो जो उत्सव असा तो विशेष शेणवी कुंडेकर कुटुंबाचो सिद्ध जो असा हो तांचो उत्सव जरी सगळ्यांचो सिद्ध जो असा शेणवी कुंडेकर कुटुंबाचो तांचे थंय व्हडलें घर आसा. हो धालांचो उत्सव वर्ष पद्दती प्रमाणान पौष शुद्ध नवमी पासून धालो आमच्यो सुरू जाता आणि त्याच पद्दतीन आमच्यो अल्टरनेट डेज प्रमाणान बाबा 5, 7, 9, 11 अशें हें जाता. आमकां निमाणो दीस आयतार नाल्यार बुधवार येवंक जाय. अंदू बुधवार आमकां मेळिल्ल्या प्रमाणान आज 11 दीस जाता कारण आमकां मदल्या दिसांक ते वार मेळ्ळे ना आनी आज आमची धालांची निमाणी रात. त्या प्रमाणान आज ही कड्डाची पुजा. ह्या पुजेचें महत्व व्यावहारीक दृश्ट्या पळयत वता जाल्यार आतां ह्या तणाक आमी तण म्हणून पळयतात पूण पयलींच्या काळान 100, 200, 400 वर्सां पयलीं किंवा 600, 700 वर्सां पयलीं हें तण म्हणूनच एक घराचें छप्पर आशिल्लें किंवा गोरवांचें खाण आशिल्लें. हो सिद्ध पुरुश राखणदार न्ही, रक्षण राखण प्रत्येक जण करता, आवय बापूय करता, पूण तांकां राखणदार म्हणप योग्य न्ही. हो संन्यस्त सिद्ध मुनी ताणें स्वताच्या तेज वाडोवपा खातीर किंवा काही अरिश्ट टाळपा खातीर शेणवी कुंडेकर कुटुंबान रावून तप करपा सान्निध्या बशिल्ले प्रमाण धरून काही ताणें उपदेश केले की बाबा बायलांनी पळोवं न्हय किंवा थंय लक्ष दिवूं न्हय, आयकूं न्हय. पूण कुतूहल निर्माण जाल्ले प्रमाणे तिणें पळयलें आनी तिणें पळोवपाक आनी ताजी नजर जावपाक तें योग्य जालें ना म्हणून तो रागान जो त्या घरांतल्यान भायर सरलो. आतां येदें व्हडलें घर दिसता पूण पयलीं ल्हान घर आशिल्लें आनी तो हांगा ह्या जाग्यार येवन लुप्त जालो. लुप्त जावपा वेळार ताणें अश्यो काही गजाली त्या कुटुंबाक सांगल्यो की बाबा आपलो सदांच तुमचेर आशिर्वाद आसतलो. प्रत्येक सोमाराक तुमी तुमचे कुटुंब आपल्याक एक नाल्ल आनी साखर हाजो भोग दियात. भोग म्हळ्यार एक नैवेद्य अशें. आज काय आमचे कुटुंब ही सेवा आरोज करपाचे प्रत्येक सोमाराचे हें करपाचें करता. तशेंच प्रत्येक जण हांगा आपापल्या परीन तांच्या कुटुंबा पासून आतां दिनेश म्हणून आसा ताजो बाबा आजो हांगा बाकीचे करतालो. हो उमेश काका आसा ताजे कुटुंब पयलीं हांगा काही गजाली करता तण हाडून घालप म्हणा किंवा कारण पयलीं उदरनिर्वाह हो गोरवां पासूनच आशिल्लो. प्रत्येक गांवांत पळोवपाक जाल्यार बाबा दूद शेत अशेंच आशिल्लें. सो त्या पद्दतीन ही देवा कडेन आपली कृतज्ञता व्यक्त करपाचें कितें साधन आसा. कारण सिद्ध हो जरी मनुश्य रुपी आसलो तो मुख्य प्राण्यांक पयलीं सांबाळटालो. गोरवांक, म्हसरांक, कुत्र्यांक काही रोगराई जाली हांगा सांगून गेले बाबा गाय 8 दीस घरा कडेन ना येवना हांगा सांगून वचून हांगच्यान माती किंवा देवाचे पांय कडले विभूत व्हरून जर त्या धाव्या कडेन दवरली गाय आसा काय ना तें तरी कळटालें. खंय आसा तें तरी कोण सांगतालो ना ती तरी येताली नाल्यार गेल्या काय ना तरी कळटाली. वासरां सुद्दां खंय तांची बाबा गाय सुटपाची आसा कळटालें. आनी अशा पद्दतीन हे कृतज्ञता वक्तर बाबा तुका कितें अर्पण करूं शकता. कारण हो म्हयनो जो आसा आमी खंयच्याय राज्यान पळयलें ह्या म्हयन्यान सगळ्याक लग्नां बिग्नां जातात. गोंयांत पौश म्हयन्यान लग्नां जायनात, मुहूर्तां आसल्यार सुद्दां जायनात. कारण आमी विशेष हो म्हयनो कृतज्ञता व्यक्त करपा खातीर आपआपल्या थारान दवरिल्ले आसा. काही गांवांनी देवचारांक रोटां घालतात, काही गांवांनी शिमो दळतात, काही गांवांनी आमच्या अंत्रूज महालांत तुमी जात थंय धालो पळोवपाक मेळटल्यो. तश्यो आमच्या गांवांतल्यो हो धालो नवमीन सुरू जाता. पौष शुद्ध नवमी देवतेच्या पालखे दिसा फक्त हांगा वैयक्तीक उत्सव जायना. ताच्या दुसऱ्या दिसाच्यान कोणी आंगोन घेतिल्ल्यो पुजा करता म्हणजे गब्या पुजा बांदता ताजे कुटुंब ते येवन सांजे आरत बिरत हें आसता. आनी आयच्या दिसा आज हो सार्वजनीक प्रत्येक जण आपापल्या परीन देवाक सेवा करता आनी एक राखण म्हणून कुटुंबाचो एक नाल्ल घेवन येतात आनी तो श्रीफळ फोडून जाता की एक वळें घेवन वतात. आनी वळें व्हरता आसतना हांगा जी विभूत आसता हें करड जावन ती त्या वळ्याक लावून किंवा आपल्या कपलाक लावून ती व्हरता. कारण काही लोक घरांत पावना ते ती विभूत घरा कडेन व्हरून मागीर ती लायतात. जांकां हांगा येवपाक मेळना ते कोणाच्या तरी माध्यमांतल्यान ते
नाल्ल धाडटात आनी गोळे मागीर व्हरतात अशें काही प्रकार आसा. पूण हांवूय सोशलाचेर आसा, तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की तुमी जे पोस्ट करता न्ही ते राखणदार म्हणून मात प्लीज करनाकात. हांवें खुबशे व्हिडियोज पळयले पूण आमकां कितें दिसता, वायट दिसता बाबा तुमी घालता न्ही, तुमी एकदां घालता ते हजार न्ही लाखांनी लोक पळयतले, गोंया भायले सुद्दां लोक पळयतात. तुमच्या हातूंतल्यान न्ही योग्य ते कोणाक मार्गदर्शन जावचें. आतांची जी कुंडयकर कुटुंबाची शेणवी कुंडयकर कुटुंबाची जी पिळगी आसा ती 13वी आसा. आज मेरेन हें चलता. फुडें ते देव करून घेतलो प्रत्येका कडल्यान, आमच्या कडल्यान करून घेतलो, प्रत्येका कडल्यान करून घेतलो. इतकें सांगून हांव म्हजी 2 शब्द सोंपयतां.